हे आशिल्ले सिद्धेश्वर बॉयज आणि श्रीकृष्ण सुदर्शन चक्राच्या आधारात हांगा त्या नरकासुराचो वध केल्लो आसा. फुडलो नरकासूर दत्तवाडी बॉयज परफॉर्मन्स कसे झाले. आज आम्ही उग्या सिद्धेश्वर क्रीडा आणि संस्कृती मंच यांचे तर्फे हांगा येले आसा. आयचे जे असे वर्सान वर्स आम्ही असंच बरो बरो नरकासूर करतात, तसंच आम्ही 2022 असंच नरकासूर करतात. तसेच हांगा खुबशे प्रेक्षक, तसेच खुबशे आमचे जे कलाकार खूप जे आसा ते सगळ्यांक हो आमचो नरकासूर, तसोच आमचो जो नरकासुराचो वध केलो जो आमचो कृष्णान तो सगळ्यांक बरें दिसले. आनी तशेंच फुडले वर्स येता म्हणल्यार आमी हेज्यानू बरो नरकासूर करतले अशी आशा बाळगिता. करपा खातीर पयशेय बीन जाय, फायनान्स खंयच्यान आयले, डोनेशन घेता काय तुमचे बॉल्सांतले पयशे. आमी मॅक्झिमम जे आसा जे आमचे जे कोण कोण जे इनकम जोडटा तेंच्यांनी आमकां चड कॉन्ट्रिब्यूट केल्लें आसा. तशेंच आमचे भायले बीन आमचे गांवचे सोडून भायल्यांनी बीन आमकां खूब डोनेशन दिल्लें आसा. सगळ्यांचे हांव डोनेशन दिलां, तशेंच आमचे कलाकार आनी आमचे जे आमच्या गांवचे सोडून भायले कलाकार जे येवन आमकां हेल्प केल्लो आसा ते सगळ्यांचे हांव हे प्रेस माध्यमाच्या आनी हे विजन सांगे यांच्या माध्यमाच्या सगळ्यांक देव बरो करू. कृष्ण आसा सायडीन, कृष्ण किती म्हणटले रे. आता अशें दिसता फस्ट टायम असं कॉम्पिटिशनाक कृष्ण झालेलो आसा. आता बरें दिसलें अशें आमगे अशी तयारी जावनाशिल्ली, पावसान आमगे खूब वाट लायली. आता आमगे एंड टायमार जर प्रॅक्टीस जाली अशें दिसता. आता आमी जे अशें केलां आता पर्फॉर्म ते मातशें म्हाका तरी मातशें बरें दिसलें जे आमगे तयारी पळोवन. आनी अशें आमी फुडल्या वर्सा अशें कंटिन्यू करीत रावतले. सकाळीं आतां धान जातलो नरकासूर, दिवाळेच्या निमतान कितें मॅसेज आसा, कशें रावचें लोकांनी. लोकांनी म्हण अशें आपल्या फॅमिली बरें रावप, सगळ्या दुसऱ्यांक बरें करप. तुमचें नांव कितें. म्हाजें नांव ईश्वरदास भंडारी. तुमचें. म्हाजें नांव निलेश प्रकाश भंडारी जावन आसा. थँक्यू. देव बरें.